फ्रेंड्स, वेलकम टू मिनी व्लॉग विथ प्रीती। तर आयज आमी अमाशेच्या निमतान वयता शिरोडा कामाक्षी देवीच्या दर्शनाक। सो सकाळी सकाळी आमकां व्हिडिओ बी काडूंक टायम नासलो, सो म्हटलें खंय तरी रावया आनी काडया। नायशाक आमी स्कुलान ड्रॉप केला आनी आमी आतां वयता आनी हांगसरलो व्यू पळया, बरो आसा। घरा कडच्यान खोर्जुवेम टू शिरोडा ऑलमोस्ट 60 किलोमिटर्स आहा आनी हार्डली 8-10 किलोमिटर्स उरले आसतले आनी मागीर आमी पावली। चला तर तुमकां डायरेक्ट थंय मेळटा कामाक्षी कडेन शिरोडा। बाय। हांगसर जस्ट आमी 2 मिनटां खातीर रावल्या। हांगसरलो व्यू आमकां खूब आवडलो। तिनूय सायडीनी उदक आसा आनी मदीं एक मातयेचो इल्लूसो रोड आसा। हांगसर कितें म्हणटा तें आमकां खबर ना। बरो व्यू आसा। अभय तुमकां नायशाचो डॅडी दिसता। आमी बायकीन येयल्या, सो आमी नायशाक घेवनूय येवंक ना। खंय रावया? ओके, दवरूंक मेळटा रे। तर कामाक्षी कडेन शिरोड्या आमी पावल्ली आसा। जात्रा आसता न्हू, तसोच उत्सव अमाशेच्या दिसा शिरोड्या आसता। सगळी स्टॉलां बी लागलेली आसता, सगळ्याक फेरी भरलेली आसता। तरेतरेचें सामान हांगसर मेळटा। दर्शन घेवपाक वयतात आमी। अमाशेच्या निमतान कामाक्षी देवीचें दर्शन घेवपाक हजारांनी भावीक शिरोडा पावतात। तर गोंयचेच न्हू, गोंयच्या भायले सुद्दां लोक कामाक्षी देवीचें दर्शन घेवपाक येतात। अशें म्हणटात, जे लोक कामाक्षी देवी कडेन मागणें मागतात तेंची इच्छा कामाक्षी देवी खरेंच पूर्ण करता। देवळाचो आजूबाजूचो परिसर खूब सुंदर आसा आनी खूब नितळूय आसा। बरी झाडां बी लायिल्ली आसा हांगसर, तितूर देवूळ आनीक बरें दिसता। दर्शन बी घेवन जालें आमचें, बट भितरली व्हिडिओग्राफी करपाक मेळोंक ना, कित्याक व्हिडिओग्राफी करपाक अलावड नासली। पूण भितरल्यान देवूळ खूब सुंदर आसा। देवीची मुर्ती पळोवपाक खूबच बरी दिसता। अमाशेच्या दिसाक अशीच गर्दी आसता हांगसर। जर सकाळी येत न्हू जाल्यार लायन बी कांय नासता, खूब गर्दी कमी आसता। ह्या फावटी आमकां आरती बी सगळ्यो मेळ्ळ्यो। आतां तुमकां देवळाचो व्यू दाखयता। कामाक्षी देवीच्या उजव्या सायडीक एक देवूळ आसा। तितूर श्री लक्ष्मी नारायण, श्री राहेश्वर, श्री महाडेश्वर, श्री शांतादुर्गा ह्या देवांच्यो मुर्त्यो आसा।
फ्रेंड्स, तर आमचे दर्शन बी घेऊन झाले. आता मी घरा वयता. हाय, चला बाय. व्हिडिओ एंड करता मी.